हो पयलीं व्हिडिओ पळया आनी मुद्दम गाडयो मेजा कितल्यो त्यो आं मागीर सांगता. पयलें मेदलो गाडयो. आता कितें म्हणपाचें मित्रो, पेट्रोल की बचत करो, कितना गाडी लेके घुमतो. कितें करपाचें सांगा. आमी उलयल्या वायट मागीर आमी एगेन्स्ट गव्हर्मेंट म्हणटा. आमी गव्हर्मेंटाचो रूल फॉलो करता आनी हे पळय कसलो म्हणून भयंकर म्हाका तेंच कळना. सांगा कमेंट्सान कितें तें म्हाकाय कळना कितें हांव सांगू काय म्हणून तुमकां. सांगून सांगून तकली आवट जाली.